मुखेल वोड पवित आत्म्यांची निंदा कोतीत जाल्यार देव ती तांकां भोगसोची ना। नियाळाक आदार 2019 वर्सा म्हजो एक इश्ट निकटोच रितीर करून आयलो। म्हाका तो भेटलो आनी म्हणूंक लागलो, म्हाका पवित आत्मो मेळ्ळा, प्रेज द लॉर्ड। परत परत हीं उतरां उच्चारून तो म्हाका रेतिराची खबर सांगतालो। पवित आत्म्याच्या देण्यांनी तो बोललो आनी ह्या पवित आत्म्यान तो म्हाका रेतिरांत वांटो घेवंक मागतालो। मोगाच्या न्हू, खुर्साची कुरू करताना पापाचे, पुताचे आनी पवित आत्म्याचे नांवी आमेन अशें म्हणून करता। बाप्तिस्मा वरवीं पवित आत्म्यान आमकां नाणयली आनी कुरपेन भरून देवाची भुरगीं आमी जाल्यांव। आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, पवित आत्म्याचेर आड उलयतीत ताका बोगसणें ना। पवित आत्म्या वरवीं आमचे धर्माची सोतां आमकां उक्ती जाल्यांत आमच्या भाग्यवंताची देख घेवया। ते पवित तत्वेचे आसने भोगताले, देखूनच ते आमकां भावार्थाचे फुलेर जावंक पावले। आविलाची सांत तेरेसा म्हणटाली, आमकां देवाचेर व्हड भावार्थ आसूंक जाय। तांणी देवाक आपणायला ताका उणें कांयच ना, देव एकलोच ताका पुरो। जेजूच्या मोगान जिवंक आनी ताकाच पयलो वयलो जागो दिवंक पवित आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया। म्हजो थाराव, हांव देवाचे काकलुतीक सदांच उक्ती जावन पवित आत्म्या आड निंदा ना करूंक वावुरतलीं।